Power Minister Sudhin Davlikar has hit out at the Congress, accusing the opposition of adopting double standards on the double tracking issue. Davlikar pointed out that the detailed project report for the controversial project was prepared and approved during the tenure of Congress government. पहिली म्हणजे हांव काँग्रेसचो निशेध करता, इतर पार्टीचो निशेध करता आनी हो DPR केन्ना केल्लो तो पळया त्या बैठकीत. हो DPR जो जाला तो काँग्रेसीच्या राज्यांत सेंट्रलाक जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना हो DPR केला. आनी जेन्ना हे गोश्टी त्या वेळार जाल्या, आतां हे बोवाळ कितें जाता, त्या वेळार तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, त्या वेळार तांचे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले, तांकां एकट्याकूय खबर नाशिल्लें तेन्ना हे बोवाळ घालपा जाय म्हणून. आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी DPR करतना तांकां तें लक्षांत येवना. नंबर 1 इतलेंच न्हय, काल तांणी कितें आनी एक गोश्ट कितें केल्या, माननीय पंतप्रधानांच्या आवयचेर उलयल्या ती बेगीन. हें बरोबर न्हय न्ही. आवय ही आपली पयली गुरू आसता. आमी मानता प्रत्येक आवय ही आपली पयली गुरू आनी तिचो इन्सल्ट करप हें कितपत हें लक्षांत येवपाचें. The government, Congress is responsible for that. Congress is responsible. Congress is responsible for that. सर काँग्रेस रिस्पॉन्सिबल आहे का? एक तुका सांगता, DPR कोणी चालू केल्लो? DPR कोणी? तुका कोंकणी कळटा, तूं वाचता काय ना, तूं ठरय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. DPR करता आसतना हें लक्षांत हाडपा जायचें न्हय. हें DPR सगळें हें जातकीर हांव जेन्ना रेल्वे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुद्दां ह्यो गोश्टी तेन्ना आशिल्ल्यो. खंयच्या वर्सा DPR जाल्लो? DPR म्हजी म्हायती प्रमाणे 2008-9 जालो. म्हाका जी म्हायती आसा तेचे प्रमाणे ताचे पयलीं केन्ना जालो तो पळया. तुम्ही मिनिस्टर आसले थंय तेन्ना? हय, आनी ताजे पयलीं कोंकण रेल्वे ह्याच लोकांनी ओपोज केल्लो. आज हेच लोक कोंकण रेल्वेन बसून हांगा वता, खंय वता,